मोगळा भावना भावार्थ दवरलेल्या सगळ्यांक क्रिस्ताचें नितीवंतपण मेळटा. हातून कांयच दुबाव ना, कारण सगळ्यांनी पातळ केल्लें आसा. मोगळा भावना आयज आमी रोमकाराच्या तिसऱ्या आविसराचें शिकप करुया. हाजे पयलीं आमी 2 आविसर पळयल्लेच आसा, आनी त्या आविसरां उद्देशी आमकां जायते देवाचें देणें फावो जाल्लें आसा. देवाचे लिपलेले गूट ह्या चिटी उद्देशी आमकां दिसून आयलेले आसा. तर आयज पळोवया आमकां तिसऱ्या आविसरांत कितें दिश्टी पडटा तें. तर वाचूया तिसऱ्या आविसराची पयली वळ. म्हणटच जुदेव जावन आगळो आदाव कसलो वो सुन्नत करून कितें उपेग. ह्या सुवातेर आदाम हें उतर उपेगांत हाडलेलें आसा. आदाम म्हणजेच फायदो. हो फायदो म्हणजे जे दादले उरलेले ते व जे चड आसले ते. सुन्नत ही त्या कोर्राची बायली खुणा जावन आसा. हो प्रस्न असो आसा की जर जुदेव आनी विदेशी देवाच्या मुखार सारके आसात, तर जुदेव आसून हो फायदो कितें आनी सुन्नत करून कितें फायदो. मोगा बावळानो, देवान मनशा मदें केल्लो वो वेगळसार जावन आसा आनी ही ताजी खुणा जावन आसा. आतां ह्या सुवातेर पावलो खुद ह्या प्रस्नाचो जबाब आमकां दिवंक सोदता. जुदेव आसून फायदो तो कितें. रोमकारांक चीट 3 आविसर आनी 2 वळ. खूब वचत ते वाटेन पयले सुवातेर देवाचो संदेश सामोळोक दिता. पावलो ह्या सुवातेर म्हणटा जुदेवाक एक फायदो जरूर आसा आनी ह्या फायद्यान जबाबदारी उत्पन्न जाली. जुदेवाक जर कसलो फायदो जालो तर बारीकसाणेन पळोवची आमकां ती गरज आसा. तो कसलो फायदो हाजेर आमी लक्ष दिवंक जाय, कारण ह्या सुवातेर जायते जाण घुसपागोंदाक सांपडटात. पावलो ह्या सुवातेचेर सांगता की देवान फकत ताची उतरां इस्रायल राष्ट्राक दिल्लीं अशें न्हय, तर फकत तांचेच वरवीं देवाचें उतर परगट जाता. इस्रायला पासत देवाची एक वेगळीच येवजण जावन आसली आनी आतां सुद्दां देवाचो संबंद इस्रायलाशी सोंपलोलो ना. इस्रायला पासत देवान जायतें सांबाळून दवरलां आनी तुमच्या आनी म्हज्याय पासत देवान जायतें सांबाळून दवरलेलें आसा. देवान आमच्या पासत जें कितें दवरलेलें आसा तें जोआच्या 3 आविसरांत आनी 16 वळीन आमकां वाचूंक मेळटा. आनी उत्पत्तीच्या 12 आविसरांत देवान आब्रामाशी केल्लो करार देव पूर्ण करचो आसा. रोमकारांक चीट 3 आविसर आनी 3 वळ. जायते जाणांनी भावार्थ दवरूंक ना म्हणून कितें जालें. तांच्या अविश्वासाक लागून देव आपलें उतर मोडटलो. देवान दिल्ली बासावणी देव केदींच मोडचो ना आनी तो मोडिना वो तो विसरयना. जरी इस्रायलांनी आपणाचो अविश्वास दाखयलो तरी देवान तांकां साणूक ना, निमून सोडूंक ना. तांचें इनाम तांकां मुखार फावो जातलें. आमी तर देवाचे चड आनी चड उपकार आठोवंक जाय, कारण वायट आसतनाय ताणें आमचो मोग केलो देखून. 3 आविसर आनी 4 वळ. देव खरो आनी जण एक मनीस फोटकिरो जावन आसा. शास्त्रांत अशें बरयल्लें आसा, तूं उलयता तातूंत गुन्यांव नासलो आनी तुजो न्याय कोण करीत तेन्ना तूं जिखतलोय. नितीवंत जावप म्हणजे थारोन फावो जावप.
आनी देवा पर्यंत तो पावूंक शकता. तुमी खूद तुमच्या अस्तुकी देवाशी पावूंक शकनात. मनशा कडेन हें घडना, पूण देवा कडेन हें घडटा. सुमूर्ती वरवीं कोणूच मनीस नितीवंत जावंक शकना. तर सुमूर्त कित्याक आनी सुमूर्तीचो उपेग कितें? सुमूर्ती वरवीं पातकां दिश्टी पडटा. सुमूर्त मनशाची सुटका करूंक शकना. तर मनीस पातकी आसा हें सुमूर्त दाखोवंक शकता. मोगा बाबणानो, पावल ह्या सुवातेचेर देवाच्या व्हड थारोणा संबंदी उलयता. भावार्था वरवीं कशें थारोण फावो जाता हेंच तो सांगता. जो देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरता ताच्या थंय गोवायकी आसा. जाणें देवाचेर विस्वास दवरूंक ना ताणें ताका फटकिरो थारायल्लो आसा. कारण जी गोवायकी देवान आपणाच्या पुत्रा विशीं दिली तिजेर ताणें विस्वास दवरलो ना. तुमच्या पासत मोरचो म्हणून देवान आपणाचो पूत दिलो आनी ह्या गजालीचेर विस्वास दवरिना तर ही कितली वायट गजाल जावन आसा. ह्या गजालीचेर आमी विस्वास दवरूंक जाय. कारण देवान तुजो आनी म्हजो मोग केलो. तुमी अशें करून देवाक फटकिरो करतात. देव फटकिरो न्हय. आपणाच्या वेळा प्रमाणे तो सगळें करूंक शकता. मनशाच्या पातका पासत ताका संवसारांत येवचें पडलें आनी संवसारांत येवन ताणें आपणाचीच बोली करची पडली. कारण मनशाचो नाश जावचो न्हय तर तांकां सुटका मेवची. हीच देवाची येवजण. पावलो आमकां दाखोळ करता की कोणूच प्रमाणीक मनीस ना. म्हणजे कोणूच प्रमाणीक ना. तर तो दाखोवन दिता की जुदेव आनी ग्रेक हे सगळेच पातकी जावन आसा. कारण अशें बरयलेलें आसा, रोमकारांक चीट 3 आविसर आनी 10 वळ. प्रमाणीक मनीस कोणूच ना. समजिकायेचो आनी देवाक सोदता तसलो कोणूच ना. सगळे उपकार ना तसले जाल्ले आसा. बरें करतलो कोणूच ना, एकलोय ना. आयज देवाचें उतर आमचे कडेन खोलायेन उलयता की आमच्या भितर कोणूच बरो म्हटलेलो ना. आनी बरो म्हणजे एकलोच आसा. तो जावन आसा देव. ताणी आपणाचें जिबेन वायट केन्नाच करूंक ना. ताणें कोणाकूच शिराप दिवंक ना. नेमून कोणाचें ताणें रगत वारयलें ना. आमीच तर ह्या संवसारांतले वायट आनी पातकी जावन आसात. ह्याच पासत दोन जेजूक ह्या संवसारांत येवचें पडलें. आनी जो कोण देवाचेर विस्वास दवरता तांकां सासणाचें जिवीत आयजूच फावो जाता. मोगा बावळनो, सगळ्यांनी आपली तोंडां बंद करच्या खातीर आनी आख्खो संवसार देवा मुखार जबाबदारी जावच्या खातीर सुमूर्त सांगता तितलें सुमूर्ती खाला आसात तांकांच म्हूण आमी जाणाव. तर सुमूर्तीचे कायदे पाळूंक कोणूच शकना आनी सुमूर्त पाळूंक कोणूच प्रमाणीक जावंक शकना. सुमूर्ती वरवीं येता तें इतलेंच की पातकाची वळख. मोगळा बाबणानो, सुमूर्त आमकां जिवीत दिवंक शकना. सुमूर्त आमकां देवाशी वचूंक दिना. पूण आमच्या कोडण्या वरवीं आमकां कितें फावो जातलें हें मात सुमूर्त आमकां सांगता. आयज आमी देवाचे नेम पाळची गरज ना, तर देवाचें उतर पाळपाची गरज आसा. रोमकारांक चीट 3 आविसर आनी 20 वळ. मोगा बाबणां, ही वळ खूब म्हत्वाची जावन आसा. हांव ह्या वेळार तुमकां सांगता की सुमूर्ती प्रमाणे खंयच्या मनशान थारण जोडलेलें आसा तर हाजो जबाब जावन आसा ना. रोमकारांक 3 आविसर
आनी 21 ओळ. ह्या सुवातेर देवाचें नितीवंतपण म्हणच्या परस देवान दिवचें केलां तें नितीवंतपण आसूंक जाय, कारण हें नितीवंतपण देवाचो एक वेगळो गूण असो न्हय, कारण तो म्हणटा ताची मोहिमा तो दुसऱ्याक दिवचो ना. आनी हें नितीवंतपण मनशाचेंच न्हय. देवान पयलींच म्हटलेलें आसा की तुमचें जिवीत बाणशिरा सारकें जावन आसा. देव चिखलाचें लुगट मानून घेवचो ना. तर पावलो जें कितें उलयता तें देवान दिवचें केलें तेंच नितीवंतपण. जेजू ख्रिस्त आमचो नितीवंत जाल्लो आसा. ताजे कडल्यान तुमी जेजू क्रिस्तांतय आसात. तो देवा कडल्यान आमकां नितीवंतपण दिता आनी आमकां सगळ्या खोटेपणांतल्यान नितळ आनी शुद्ध करता. हें नितीवंतपण सुमोर्थीच्या वरवीं न्हय. हें नितीवंतपण तुवें कसलो कायदो पाळ्ळो वा तुवें कितें केलें म्हणून मेळना. सुमोर्थ सांबाळीत जाल्यारय तुमचें थारोन जावंक शकना आनी सुमोर्थ कोणूच सांबाळूंक शकना. थारोन मेळटा तें फकत जेजू क्रिस्ता वरवींच. तें जेजू क्रिस्ता वरवींच आमकां दवरलेलें आसा. ताजेर जो कोण बाबार्थ दवरता तांकांच तें फावो जाता. आनी आमी तर केदींच पूर्ण जावंक शकना. पूर्ण आसा तो एकलोच दोनी जेजू ख्रिस्त. आमी ताज्याच वरवीं पूर्ण जावंक शकतात. आयजाचो 53वो आविसोर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. तातूंतल्या 2 वेळीचेर आमी नदर मारुया. 6 आनी 10 ओळ. आमी सगळे मेंढरा प्रमाणे शिपडून गेल्ले आसले. जण एकल्यान आपणाचीच वाट धरलेली आसली आनी ह्या सगळ्याचें पातक देवान आपल्या पुताचेर घातलें. ताणें ताका पिडापीड दिली आनी सगळे तरेच्या दुखांतल्यान ताका वयचें पडलें. क्रिस्ताचे वरवीं देव जें नितीवंतपण दिवचो आसलो ताजी गवायकी सुमोर्थीन आनी बागनाऱ्यांनी तशीच दिल्ली आसली. देवाचें नितीवंतपण तो जेजू क्रिस्ताचेर बाबार्थ दवरणाऱ्याक सगळ्या पासत दिवंक शकता. सगळ्या पातकी मनशांक थारणा पासत देवाच्या कृपे कडेन येवची गरज आसा. आयज जण एकल्याक देवाच्या नितीवंतपणाची गरज आसा. क्रिस्ताचेर दवरलेल्या बाबार्था वरवींच आमकां नितीवंतपण मेळूंक शकता. सुमोर्थी वरवीं देव मनशा कडल्यान नितीवंतपणाची मागणी करता, तर कृपे वरवीं देव मनशाक नितीवंतपण दिता. देव जें नितीवंतपण दिवंक पळयता तें देवाचें नितीमहत्व जावन आसा. मोगाळ भावणानो, आतां एकदम म्हत्वाच्या वळीन आमी पळोवया. रोमकारांक चीट 3 आविसर आनी 22 आनी 23 ओळ. आनी हें देवाचें नितीवंतपण जेजू क्रिस्ताक भावार्थान सोत मानतल्या सोमेस्तांक फावो जाता. तर कसलेंच अंतर ना. खरेंच सगळे पातकी जाल्यात आनी तांकां देवाचें आनंदभरीत दर्शन अंतरलां. मोगाळ भावणानो, भावार्थ दवरलेल्या सगळ्यांक क्रिस्ताचें नितीवंतपण मेळटा. हातून कांयच दुबाव ना, कारण सगळ्यांनी पातक केल्लें आसा आनी तांकां देवाचें आनंदभरीत दर्शन अंतरलां. जेन्ना दोनूय जेजूक विचारलें की आमी नितीवंतपणाची कामां कशीं करचीं, तेन्ना दोनूय जेजून तांकां सांगलें की हें नितीवंतपण फकत भावार्था वरवींच मेळूंक शकता. हें खंयच्या कामा वरवीं मेळूंक शकना. ताणें तांकां जबाब दिलो, देवाचें काम हेंच म्हूण आसा. जाका ताणें पाठयलो ताजेर तुमी विस्वास दवरचो आनी हें नितीवंतपण मेळून घेवच्या पासत एकदम म्हत्वाची गजाल म्हणजे तुमच्या भावार्थाक व तुमच्या विस्वासाक कांयच दुबाव आसूंक जायना.
खरें पळयल्यार विस्वास दवरप वो भावार्थ दवरप म्हणजेच कितें काम करप, तर तुमी कोणाचेर विस्वास दवरतात हें म्हत्वाचें जावन आसा. तुमी तुमची सुटका करूंक शकनात. क्रिस्त तुमची सुटका करता. क्रिस्ताचें रोगत आनी ताचें व्हडपण हाकाच लागून तुमचें थारण जावंक शकता. इश्टानो, हें मात तुमी अजिबात विसरूं नाकात. नितीवनपण एक आंगोस्त्या सारकें जावन आसा. तें सगळ्यां पासत जावन आसा. पूण जे कोण भावार्थ दवरतात तांकांच तें फावो जाता. ह्या नितीवनपणाची गरज आयज सगळ्यांकूच आसा. कारण सगळ्यांनी पातक केला आनी तांकां देवाचें आनंदभरीत दर्शन अंतरलां. मोगाळ बाबणानो, जर मनशान म्हटलें हांव तुज्या परस बरो म्हूण, हांव ताज्या परस बरो, वो तो हाज्या परस बरो, अशें म्हणटा आसतना आमकां जायते फावट दिश्टी पडटा वो आयकूंक येता. आमी दुसऱ्याक बरो म्हणटा ताजें भायलें रूप पळोवन, पूण ताजें भितरलें रूप कोणाक दिश्टी पडटा. बरो म्हटलेलो तो एकलोच जावन आसा, फकत दोनी जेजू क्रिस्त. मनशा भितर कांयच बरेंपण ना. जरी मनशान आपणाचें भायलें रूप दाखयलें तरी ताजे भितर कितलें वायट आसा हें देवूच जाणा आनी तो मनीसूय जाणा. पूण दुसऱ्या मनशाक ताजे भितरलो वायट गूण केन्नाच दिश्टी पडचो ना. त्याच पासत देवाचें उतर सांगता सगळ्यांनी पातक केलां आनी तांकां देवाचें आनंदभरीत दर्शन अंतरलां. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आयज ह्या वेळार हो प्रश्न हांव तुमकां विचारतां. तुवें केन्नाच पातक करूंक ना? तुमी म्हणटलीं हय, आमी केन्नाच पातक करूंक ना, आमी कांयच वायट करूंक ना. तरी पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी पातकीच जावन आसा. कारण देवाचें उतर सोच जावन आसा. जरी आमच्या भितर कांयच गुन्यांव ना तरी पूण आमी पातकीच जावन आसा. वायट पळोवप, वायट उलोवप, वायट आयकप हें सगळें पातकूच जावन आसा. जें कितें आमी आयज पर्यंत उलयलां तें पुरो. हाज्या मुखार वायट आमच्या तोंडान आमी घेवचें न्हय, वायट आमी पळोवचें न्हय. जें कितें आमच्या कानांनी, दोळ्यांनी आनी तोंडांनी केलां ताजेंच आमी बोगसणे मागुया. देव आयज तुमकां शांती दितलो. कारण त्याच पासत तो ह्या संवसारान आयलो, तुज्या पासत मेलो. कालवारच्या खुर्साचेर ताणें तुज्या पासत रगत वारिलें. ह्या रोगताचें मोल तूं जाणा? ह्या रोगताचें मोल कोणाच्यानूच करूंक जायना. तर मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आयच्या उतरा उद्देशीं देवाचो संतोश, देवाचो आनंद, देवाची कुशालकाय, देवाचो मोग तुका फावो जालो अशें हांव समजतां. आनी ह्या वेळार ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. पूण जर तुजी कसली मागणी आसा जाल्यार आयजूच तूं चीट बरें आनी म्हाका कळय. तर फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.